पाड पडा आशेर बेटी ना तुम राणा ही बावता रे जोरवाद काय म्हणून चोबा गेले पाड पडा राणा तुगे जरो आता मिकी रे मिकी माका बन्ना हे आता अरे एक फोन मार मरते का बाय तुम्ही आणि सातात आहे ना रे वया रे तू हॉटला पावल रे हांव आता अर्जंट कॉल येयलो म्हाका तेका लागून वचपाक पडलें कित सांगता रे तू हा हॉटला पावल तू पाड पडा कसले मनीस रे तू आमच्या आमी रावताय मरे गरोवपाक कित रे तू केन्ना येवपाचो राती कोडे आवय बरें बरें येता पॅटीस बी हाड हय बरें बरें हां हय आनी तांच्यान प्रॅक्टीस बी हाडटो म्हूण सांग राव म्हूण सांग हय तांकां राव म्हूण सांग बरें तो बरें न्ही स्टील रे आत्मशें तो बरें गुन्हे अरे घरा गावी कशें आहा तुमगे सगळे सगळे बरें तुगे घरा कशें आहे मुगे बरी तुगे कशें रे सगळे बरे आहे आमचे राव रे तूं वयताय खंय रे आमी अरे कोण म्हणटालो थिंग एक बाबा रावत म्हण तेका लागून या मरे आमी सगळे कितें बाबा रे रामदेव बाबा ना रे तेकलो बाबा हा कोण बाबा रे बाबा कोरोना लागून आनी कित्या लागून करोना लागो तेच बोले रे काल होलसेला करोना मेल्ट मरे हा पिल मरे काल अरे ते ना रे आणि कसले करोना तर रे व्हायरसा लागून वयताय रे आता बाबा तुगे खुया थिंग तळपाचे बसून असतो तो हा काय पिलो हा लागली आता किती करू पा म्हणून सांगतो मला या भुरग्या तू किती झाले तू हा मॉल मरे साईड थिंग पडलं ना रे राव रे तुगे बाबा हुया रे अरे थिंग हा बाबा चल या अरे मी कोण किसा आलो तुका मेकी पाड पडा हॉटला पाल मरे थिंगा येत किसा ना रे तो पॅटिसा साठ म्हणलं काय 10 होय 4 तुका 4 माका म्हाकाय जाय होय तुका माहित ना 2 तो येस आलो दोन बाजी बम बम बोले गरम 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 हा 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 बम बम बोले गरम गरम पाहुणा मरे बाबा बोले को अरे ओ तोय किती पडलो होय बरे चल चल या हो शंकर बम भम भम भले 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 भम भम भले हो भले भले हाँ बाबा कैसा बऱ्याच की बाळिके सांग की तुमचे किती प्रॉब्लेम झाले के आता कोण आहे बाळके बाळके तू की वो पहाड़ पड़ा अक्को की मरे वो डुंगी बाबा मरे डोंगी बाबा कणा मोठी गरम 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 तुका नाच करते की पहाड़ पड़ा ए बाबा बाबा की झाल की अरे करोना वखत किती आहा की आशकी तू काय बिपाची गरज ना की म्हज्या फुड्याक आशकी इतय आशकी वखत पिवर वखत आशकी किती पिवार वाका ते किती सांगतो रे काय ना वगत सगळ्या वगत काढले एको जायना कोणाको जायना वगत काढ अरे बुर्राक मरे किती रे हे बेबती की आयसा बऱ्या जाल मग गेले तुम फक्त वासू घे पावले बाबा तू एक कित केल रे ही बरी जाल दिसते की म्हाका बेन बोर जाल दिस म्हाका बॅन बॉट झालं होय बेन बोर जाल मग बोर गेले जालें? होय मा शिशरा बाबा वायरस वर केले आता मुगे एक वायरस वर कर मरे तुझी व्हायरस किती आसकी बाळके एक गर्लफ्रेंड हा गर्लफ्रेंड की ते बियोबाचे खायच करत ना की शोधून दितो नो गीता की हा. गरम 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 गरम
म्हाका एक सांग की तू वाडेच्यान वयतना तुजेर कावळा बसलेले की होय होय तुजेर 2 पाका उडयले की 2 पाक उडयली होय की ते काडपाक कोणते सांग मरे बाबा एक काम करपाचे की होय म्हाका एक दुकर दिवपाचे की तू रांदू कर काय कर तू करू रान दुकर की रांदू कर हांडी तुका होय केन्ना हाडपा बाबा आयज रातीचे वस की आणि दुकर हाड की म्हाका हा बरें एवढू बाबा शुअर मेळटले की गरम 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 बरें गरम बाबा. हाडटा, हाडटा. हम्म. बाबा सगळ्या व्हायरस बरं काय म्हाका कित्याक चोय मरे व्हायरस तू हे भिवपाचे कांयच करत ना की हय गरम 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 म्हाका एक सांग की हय तू वेस्ट इंडिसाक असलेली की तुझी पाड पडा म्हाका वेस्ट इंडीस असल्या म्हणटा तुका आफ्रिके सामके वाशाल दिसता मरे म्हाका वचल म्हण की तुमका दाखोवपाक ना की तुमका डायरेक्ट दाखवते की तुमका रॉकेटान बसायची डायरेक्ट त्याला काट की गरम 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 हेंका चांद्रार धाडली की रॉकेटान बसन डायरेक्ट चंद्रार धाडली की हा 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 उजो की बरें करूं हो आमचो तुमी कॉमेडी पयली देखून हे म्हज्या सगळ्या कॉमेडीच्या नांवान आनी म्हज्या कॅमेराच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं जाती तो लाईक कराय आणि कमेंट्स माराय कमेंट्स मारू विसरला काय कमेंट्स गरजेचे तुमचे कमेंट्स येयल्यार आमगेले व्हिडिओ आणि आणि येत रावतले देव बरें करूं. सबस्क्राईब कराय आणि मुगे आयकॉन हां. बेल आयकॉन प्रेस करपाक विसरू नाका या आणि जात तितू शेअर कराय थँक्यू सगळं म्हणया मुडया मुडया डायरेक्ट चंद्रार It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.